नमस्कार. हांव गौतमी येदे बांबोळकार. आतांच जाल्ल्या इनक्रेडिबल गोवाच्या अवॉर्ड सेरेमनीक म्हाका वुमन्स एचिवर कॅटेगरीन सिंगर म्हणून तांणी भोवमान केल्लो आसा आनी म्हाका तांणी हे इनक्रेडिबल गोवाचो एवॉर्ड दिल्लो आसा, म्हणून हांव इनक्रेडिबल गोवाचे खूब खूब आभारी आसा. तशेंच हो एवॉर्ड घेतना म्हाका खूब खोस भोगता आनी खूब आय वॉज एक्सायटेड फॉर दीस एवॉर्ड. आनी इनक्रेडिबल गोवा मॅगझीन अशे खुबशे टॅलंट्स गोवन टॅलंट्साक मोटिवेट करता, तांकां फुडें हाडटा आनी अशेंच आमचे गोंयचे टॅलंट्सांक अशेंच मुखार आनी खुबशे एवॉर्ड्स मेळचे अशें हांव आस्त बाळगितां. देव बरें करूं. Follow PBN Bharat, like, share and subscribe.